नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रात तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी डिझास्टर रेझिलियंट इन्फ्रास्ट्रक्चर आंतरराष्ट्रीय परिशदेक व्हिडिओ संदेशावरवीं केले संबोधित. शेपिंग अ रेसिलियंट फ्युचर फॉर कोस्टल रिजन ही आसा अंदू वर्साची संकल्पना. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी शिमेवेल्या तपासणी नाक्यार मुळाव्या सुविधांच्या प्रगतीचो नियाळ घेवपा खातीर पणजे पुलीस मुख्यालयात घेतली बसका. बसकेत आयजीपी, डीआयजी, येरादारी संचालक, उत्तर गोंय पुलीस संचालक आनी हेर अधिकारी आशिल्ले हाजीर. केंद्रीय राज्यमंत्री डॉ. पेमासामी चंद्रशेखर हांणी पंचायत मंत्री मॉविन गुदीन हांचे वांगडा वास्कोंतल्या वेगवेगळ्या उदरगत सुवातांक दिली भेट. शाश्वत मुळाव्या साधन सुविधां खातीर राज्याच्या एकात्मीक दृष्टिकोनाची केली तोखणाय. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी आयज गोंय वैजकी इस्पितळांत अचकीत भेट दिवन केली पळोवणी. चिखले उपजिल्लो इस्पितळाक लेगीत दिली भेट. पुराय देशासयत गोंयांतूय आयज ईद अल अझा मनयलो. मुस्लिम भावांनी मशीद आनी ईदगाह वचून ईदा निमतान केली खाशेली प्रार्थना. आता खबरो विस्तारान. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी डिझास्टर रेझिलियंट इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हळ्यार ICDRIच्या आंतरराष्ट्रीय परिशदेक व्हिडिओ संदेशावरवीं संबोधित केला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां की ICDRI 2025 परिशदेची संकल्पना आसा शेपिंग अ रेसिलियंट फ्युचर फॉर कोस्टल रिजन. विकसनशील राज्यांची दर्यादेगेवेलो वाठार, खासा करून ल्हान जुंवे, हवामानाक लागून जावपी धोक्यांक तोंड दिवपाक सुसज्ज करपा खातीर ही परिशद महत्वाची थारतली. तशेंच पर्यावरणीय टिकाऊपण वाडोवपी फुडार घडोवपा खातीर ही परिशद योगदान दितली अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगले. This conference is being hosted in Europe for the very first time. I thank my friend President Macron and the government of France for their support. I also extend my wishes for the upcoming United Nations Oceans Conference. Friends, the theme of this conference is shaping a resilient future for coastal regions. Coastal regions and islands are at great risk due to natural disasters and climate change. ऑपरेशन सिंदूर पुराय जावन आयज 1 म्हयनो जाता. 22 एप्रिलाक जाल्ल्या पहलगाम आतंकवादी हल्ल्याची जापवण भारतीय सशस्त्र दळान 6 आनी 7 मेच्या राती कडेन ऑपरेशन सिंदुरा वरवीं पाकिस्तान आनी पाकव्याप्त काश्मीरातले आतंकवाद्याचे 9 लॉन्च पॅड उध्वस्त केल्ले. हातूंत जायत्या आतंकवाद्यांक मरण आयले. भारतीय सैन्यान पाकिस्तानाचे जायते हवाई तळ उध्वस्त केले. ऑपरेशन सिंदूर हे भारताचे आतंकवादा आड न्यू नॉर्मल कारवाय अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. आतंकवाद हे संवसारा मुखार आशिल्ले सगळ्यात व्हडले आव्हान अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी सांगले. सरकार आतंकवादा आड झिरो टॉलरन्स धोरण घेवन चलता. आतंकवादा आडच्या झुजात भारतान पुराय संवसारा मुखार देख दवरल्या अशें संरक्षण मंत्र्यांनी म्हळां. आतंकवाद हो मनीसपण आनी शांतीचो सगळ्यात व्हड दुस्मान अशें म्हणून आतंकवाद प्रत्येक नदरेन विध्वंसक आसा अशें तांणी म्हळें. पाकिस्तान प्रायोजीत आतंकवादाचो मार भारत कितलींशींच वर्सां सोंसता अशेंय तांणी सांगलां. पहलगामात निरपराध पर्यटकांक फकत तांच्या धर्माच्या आदाराचेर मारून उडयले. भारताचो एकचार तोडप आनी देशांत भंय पातळावप हो ह्या हल्ल्या फाटलो उद्देश आशिल्लो अशें संरक्षण मंत्र्यांनी बरयल्ल्या लेखांत म्हळां. आतंकवादी खंयूय आसल्यार तांकां सोंपोवपाक फाटीं सरचे ना हें आमचें नवें धोरण आसा. ते वांगडाच आतंकवाद्यांक प्रायोजीत करपी सरकार आनी आतंकवादाच्या मास्टर मायंडा मदीं फरक करिनासतना खर जाप दितले अशें संरक्षण मंत्र्यांनी सांगलें. कटरा श्रीनगर मार्गाचेर आयज सावन वंदे भारत रेल्वे गाडयेचेर नियमीत संचालन सुरू जाला. ही ट्रेन आयज श्रीनगर सावन कटरा वचपाक भायर सरली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल ह्या रेल्वे गाडयेक बावटो दाखोवन सुरवात केल्ली. ही काश्मीरातली पयली वंदे भारत एक्सप्रेस रेल्वे गाडी आसा.
मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी काल पणजेत पुलीस मुख्यालयात बसका घेतली। शिमेवेल्या तपासणी नाक्यार मुळाव्या सुविधांच्या प्रगतीचो आणि अंमलबजावणी तयारीचो तांणी नियाळ घेतलो। ह्या बसकेक आयजीपी, डीआयजी, येरादारी संचालक, उत्तर गोयचे पुलीस संचालक, येरादारी विभागाचे पुलीस संचालक आणि हेर अधिकारी हाजीर आशिल्ले। उत्तर गोंयांतल्या पत्रादेवी केरी आणि दक्षिण गोंयांतल्या मोले आणि पोळे चेक नाक्याच्या मुळाव्या साधन सुविधेच्या तयारीचो मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार नियाळ घेतलो। व्यावसायिक व्यापारा खातीर खासगी वाहनांचो वापर करपी रेंट कार बायक चालकांचे परवाने रद्द करतले। सगळ्या पुलीस स्थानकांचेर एक पेड माँ के नाम हो हरित उपक्रम राबोवपाचो निर्णय हे बसकेत घेतलो। केंद्रीय ग्रामीण उदरगत राज्यमंत्री डॉक्टर पेम्मासानी चंद्रशेखर हांणी गोयचे येरादारी आणि पंचायत मंत्री मोविन गुदीन हांचे वांगडी वास्कोतल्या वेगवेगळ्या उदरगत सुवातांक भेट दिली आणि शाश्वत मुळाव्या साधन सुविधा तशेंच नागरीक केंद्रीत सुवाळ्यां खातीर राज्याच्या एकात्मिक दृष्टिकोनाची तोखणाय केली। तांणी अत्याधुनिक ऑल इन वन भेणे उदक आणि कोयर प्रक्रिया प्रकल्पाची पळोवणी केली तशेंच ह्या उपक्रमांची ताणें तोखणाय केल्या। आपणे भारतातले जायते कोयरा प्रकल्प पळयल्यात, मात सामुदायिक सहभाग आणि खासगी सहभागाचे हे मॉडेल उत्कृष्ट आणि शाश्वत आसा अशें ह्या वेळार उलयतना डॉक्टर चंद्रशेखर So हांणी सांगला। yesterday when I was talking about rural development and housing, CM sir mentioned about the first of its kind plant here. So that's why I came here to visit the plant and see. And obviously there are a lot of these sewerage plants all over India, but each one has its own strength. This is the first time I'm seeing all in one, where you could collect every type of waste in a segregated manner and generate multiple outputs, whether it is electricity, gas, plastic recycling, non-recyclable material for the other users, and then clean water. So this is all in one. It's a very good plant. And I'm also seeing how I can use this in Andhra Pradesh, because we also have a Zindal plant, but it's a little bit different. So I'm thankful for showing me the current leadership, the ministers sir, for taking the initiative and creating a wonderful long-term sustainable plant like this, where community is engaged and it's all privatized. It's a win-win for everybody. आपल्या ह्या भेटी वेळार मंत्री चंद्रशेखर हांणी उपजिल्हो रुग्णालय, जॉगर्स पार्क आणि वाडे तळ्याक लेगीत भेट दिली। राज्यातल्या उदरगतीच्या वावराची माहिती ह्या वेळार मंत्री गुदिनो हांणी डॉक्टर चंद्रशेखर हांका दिल्या। In our country, if India is really going to move forward and be a prosperous nation, so I told him that is the vision of Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji, and as COU as supporting partners and at the central level, I think we all have to make it happen and see that his dream is realized through people like you and me. So thereafter he came here to our office to interact with the Mahilas. They explained what are the practical difficulties faced by them, particularly in marketing their product produced by self-help group. And he said that he is going to have exhibition come display of all products made by self-help group. His ministry is going to organize such a big event in Goa very soon. केंद्रीय ग्रामीण उदरगत आणि दूरसंवाद राज्यमंत्री डॉक्टर पेम्मासानी चंद्रशेखर हांणी आयज पणजे पाटोतल्या टपाल भवनातल्या गोयच्या टपाल विभागाच्या प्रादेशिक मुख्यालयात लेगीत भेट दिली। ह्या वेळार तांणी टपाल भवनातल्या अधिकारी आणि कर्मचाऱ्यांकडेन संवाद साधल्यो आणि तांच्यो अडचणी समजून घेतल्यो तशेंच तांकां मार्गदर्शन केलें। डॉक्टर चंद्रशेखर हांणी वृक्षारोपण मोहिमेतूय वांटो घेतलो। तांणी गोंयांतल्या टपाल वावराचो विस्तारान नियाळ घेतलो। गतीन विकसीत जावपी दूरसंपर्क क्षेत्रात महसूल निर्मिती वाडोवपाच्या गरजेचेर भर दितना गोंय प्रदेशाच्या सक्रिय उपक्रमाची तांणी तोखणाय केली। हे बसकेत गोंयांतले वरिष्ठ पोस्ट अधीक्षक अनुराग निखारे आणि हेर अधिकारी हाजीर आशिल्ले। खबरापत्रात आता घेऊया एक ल्हानसोच विसव।
देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे डीडी नेशनल पर। हम ला रहे हैं श्री अन्न की रेसिपीज, स्वादिष्ट, चटपटी और हेल्दी। हजारों सालों का विजडम आज के स्टाइल में। देखिए फ्लेवर्स ऑफ श्री अन्न ओनली ऑन दूरदर्शन। ईट राइट इंडिया। फ्लेवर्स ऑफ श्री अन्न, सेहत और स्वाद के संग हर रविवार रात 10:30 बजे, पुनः प्रसारण सोमवार सुबह 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर। विसवा उपरांत येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो। भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी आयज सकाळी अचकीत गोंय वैजकी इस्पितळाक भेट दिवन पळोवणी केली। जीएमसींतल्या प्रत्यक्ष वावराची म्हायती घेवपाक आनी दुयेंतींच्या समस्या जाणून घेवपा खातीर तांणी हे भेट दिल्ली। इस्पितळांत येवपी लोकांकडेन गरीब दुयेंती कडेन सारके वागात, सारके उलयात अशें भलायकी मंत्र्यांनी ह्या वेळार मुखेल वैजकी अधिकाऱ्यांक सांगलां। सारके काम करिना तांचेर कारवाय करपाची शिटकावणी तांणी दिली। विजीट केली, एक पेशंट्स बी आशिल्ले थोडे पळोवपाक आयिल्लो मुद्दम, आनी मेन म्हणजे कित्याक टायम टू टायम आमचे डॉक्टर्स बी सगळे बरें काम करतात, तांकां कितें खंय कितें कमी लागता, जास्त वेट सकयल जाता ते पळोवपाक। आनी आयज लोकांचे कंप्लेन एक CMO ताका सस्पेन्शनाची ऑर्डर हांवें दिल्या। असले डॉक्टर जे गरिबाची सेवा करूं शकना, तांकां कांयच काम ना हांगा गव्हर्मेंट सर्विसान काम करपाक। आमी मंत्री म्हणून आमी काम करता, पूण हे असले परिस्थिती घडटा तेन्ना एक्शन घेवची पडटा। भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी आयज चिखले उपजिल्लो इस्पितळाक लेगीत भेट दिल्या। दरेका गोंयकाराक दर्जेदार भलायकी सेवा दिवपाक आमी वावुरता अशें तांणी सांगलें। चिखले इस्पितळांत 10 नव्यो डायलिसीस खाटी घालतले अशी म्हायती मंत्री राणे हांणी दिल्या। हॉस्पिटलांत जे डॉक्टरांची कमी आहा आनी जे कॅज्युलिटी, आनी कारण हो मार्मोगांव तालुका म्हणजे सामको व्हडलो आनी फाटले फावट आमचे जे कमी आशिल्ल्यो ते कांय प्रमाणान आमी पूर्ण करपाक शकले, पण आनी डायलिसीसचे पेशंटाची संख्या खूब आहा, एक 60चे सुमार पेशंट आयचे दितात। म्हणून हांवें तांकां सांगलां की नवे वॉर्ड एपेक्स किडनी सर्विसीसचे कडेन आमचे कडेन टायअप जाल्लो आसा। आनी देशाचे प्रधानमंत्रीचे एक विचारधारा की प्रधानमंत्रीचे मनान आहा की आमी हे डायलिसीसच्या पेशंटाक पॉयंट ऑफ केअर आनी योग्य तरेन आमी ट्रिटमेंट दिवपाक जाय। 12 मशीन आनी एक 10 मशीन वाडोवपाचो म्हजो प्रपोजल हांव तेंचे कडल्यान घेवन तो खाली वॉर्ड आहा त्या वॉर्डान दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा, म्हणजे डायलिसीस पेशंटांनी खंय वचपाची गरज पडची ना। रावंड द क्लॉक डॉक्टर काम करता, कॅज्युलिटी मातशी अपग्रेड करपाक जाय आनी त्याच बरोबर आनी एडिशनल फेसिलिटीज डॉक्टरांनी सांगलेले आसा जे कितें डॉक्टरांची कमी आहा, सिस्टरांची कमी आहा, ते करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो। म्हापसा नगरपालिकेची नविनीकरण केल्ली इमारत आणि वाणिज्यिक संकुलाचे उक्तावण शारी उदरगत मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या हस्तुकी जाले। ह्या वेळार म्हापशेचे आमदार आणि उपसभापती जोशुआ डिसोजा, हळदोणेचे आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फरेरा, नगराध्यक्ष दिया मिशाळ, उपनगराध्यक्ष, नगरसेवक, अधिकारी आणि हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। गोय राज्य शारी उदरगत यंत्रणेन ह्या प्रकल्पाचे काम केला। I think that will benefit a lot of people in Mapsa. I don't think a single shop or office is going to remain vacant, where everybody would like to have their address. And whatever, I think, you need to see that whatever new things that we can do through G-Suda and whatever projects which are there. Actually, Goa, my father always used to say, that Goa is mostly a urbanized kind of a township. Your Mapsa is already a Class A municipality. People like our areas also, we are trying to bring them categorize them from C to B. This categorization has to change, and that type of infrastructure and facilities we are trying to provide to the people, even in the most rural part of the state. And that's how I think we should move forward. GCCIच्या बायला विभागान गोवा ट्रान्सपोर्ट एग्रिगेटर नेमावळीची तोखणाय केल्या। हे सगळ्यां खातीर फायद्याचे आसा अशें GCCIच्या बायला विभागाची आशा आरोंदेकार हांणी म्हळां। हाका लागून टॅक्सी चालक, थळावे आणि पर्यटक सगळ्यांक फायदो जातलो आणि गोयच्या येरादारी क्षेत्रा खातीर हे सकारात्मक पावल आसतले अशें तिणी सांगले।
everybody is talking about having app-based taxi in Goa, right? And we as women, we face a lot of problem. So that is why we got these women from different fields, different age groups today to voice their feelings as to why we actually need an app-based taxi in Goa. Because when every state, every union territory can have it, why not us? You know, Goa is spread across south now, everywhere, Vasco, Ponda. So we need a bigger network because our population is also increasing. Like I said, even now women are going to work in all shifts. There is hospitality, there is tourism. So we need a bigger network so that everybody has a cab available on their fingertips. We really are facing challenges in Goa. We are facing problems in Goa, be it any age group. Like somebody mentioned, a 84-year-old going to meet her 86-year-old sister. If there was a taxi, perhaps she could just go. You know, they are all dependent, whether it's our children, whether it's our parents, our grandparents, everybody is dependent on us, women who are the few who drive. And those who don't drive, they are even more dependent. They are dependent on others. So it's, you know, a big challenge in every way for us. It would be a win-win situation for the people, population, and the taxi drivers and the aggregators, for everybody if they get into this platform. खबरापत्रात आता घेऊया आणि एक लहानसंच विसव. बॉलीवुड या हॉलीवुड, बीते दिनों की याद, इस हफ्ते बॉक्स ऑफिस का हाल, OTT पर है किसकी धूम, थर्सडे मॉर्निंग है मनोरंजन से भरपूर. डीडी मॉर्निंग शो सोमवार से शुक्रवार सुबह 8 बजे दूरदर्शन पर. ये है योग यात्रा, ये संयोग यात्रा, ये है योग यात्रा. योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती. देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे. सिर्फ डीडी नेशनल पर, देश का पहला चैनल, देश का अपना चॅनल. विसवा उपरांत परतून येवकार पळोवया मुखावेलो खबरो. नक्षलवादा आड चलयल्ल्या अभियानात महत्वाची भूमिका केल्ल्या अधिकाऱ्यांची केंद्रीय घरमंत्री अमित शहा हांणी भेट घेवन इतिहासीक यशा खातीर परबी भेटयल्या. नक्षलवादा आडचे अभियान आपल्या शौर्यान यशस्वी करपी जवानांक मेळपाक आपूण इच्छुक आशिल्ल्याचे मंत्री शहा हांणी सांगले. नक्षलवादाक हुमटून उडोवपाचो संकल्प मोदी सरकारान केला अशें तांणी सांगले. छत्तीसगडाचे मुखेलमंत्री विष्णुदेव साय हांणी काल दिल्लीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आणि घरमंत्री अमित शहा हांची भेट घेतली. छत्तीसगडात जाता त्या बदलाची माहिती प्रधानमंत्र्यांक दिल्या अशें छत्तीसगडाचे मुखेलमंत्र्यांनी सांगला. बोधघाट प्रकल्प आणि न्हंय जोडणेचेर प्रधानमंत्र्यांवांगडा भासाभास चल्ल्याचे ताणें सांगले. छत्तीसगडात नक्षलवादा आडच्या अभियानाक मेळपी यशाची माहिती तांणी ह्या वेळार प्रधानमंत्र्यांक दिली अशें मुखेलमंत्री विष्णुदेव साय हांणी पत्रकारांक सांगला. हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी से मुलाकात किया और अपना जो छत्तीसगढ़ की बदली हुई तस्वीर है उसको साझा करने का अवसर मिला. बहुत ये सौभाग्य की बात है. और हमने कल 2 बातों पर उनसे चर्चा की. एक तो बोधघाट परियोजना और रिवर इंटरलिंकिंग पर चर्चा हुई है. ब्रिटनाचे विदेश मंत्री डेव्हिड लॅमी आयज भारतात पावल्यात. तांणी विदेश वेव्हार मंत्री एस जयशंकर हांची भेट घेतली. हे बसकेत व्यापार आणि रणनीतीक संबंधांचेर द्विपक्षीय भासाभास जाली. पहलगाम आतंकवादी हल्ल्याची ब्रिटनान निंदा केल्ल्या खातीर आणि आतंकवादा आड भारताक तेको दिल्ले खातीर डॉ. जयशंकर हांणी ब्रिटनाचे उपकार मानल्यात. The recent conclusion of the India-UK FTA and the Double Contribution Convention is truly a milestone. It will not only propel our two-way trade and investment,
but will also have a positive effect on other strategic aspects of our bilateral ties. It would also contribute to the strengthening of supply and value chains. 11व्या ब्रिक्स संसदीय फोरमात वाटो घेऊन भारतीय प्रतिनिधी मंडळ मायदेशात परतला. हे संमेलन ब्राझीलातल्या ब्राझिलियात आयोजित केले. तातूंत सगळ्या 10 वांगडी देशांनी आणि 3 भागीदार देशांनी वाटो घेतिल्लो. संसदीय प्रतिनिधी मंडळाचे फुडारपण लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी केला. या संमेलनात आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स, वैश्विक वेपार आणि आतंकवाद सारख्या मुद्द्यांचेर भासाभास जाली. भारतान आतंकवादाचेर झिरो टॉलरन्स धोरणाचेर भर दिलो आणि हाचे सगळ्या वांगडी देशांनी समर्थन केला. ब्रिक्स देशों ने माना कि आतंकवाद के खिलाफ हमें सामूहिक लड़ाई लड़नी होगी. उन्होंने भारत में 22 अप्रैल को पहलगाम कश्मीर में हुई आतंकवादी घटना की निंदा की और साझे प्रयासों से मिलकर आतंकवाद के खिलाफ जीरो टॉलरेंस की नीति बनानी चाहिए. फुडाराक आर्टिफिशियल इंटेलिजन्साची दिशा थारावची पडटली. तशेंच हाचो उपेग पारदर्शक आसपाक जाय अशें ओम बिर्ला हांणी म्हळें. हम एआई का प्रयोग किस तरीके से करते हैं, किस दिशा में करते हैं, इस पर भी चर्चा हुई. एआई का प्रयोग होना चाहिए. आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आवश्यक है, लेकिन ये पारदर्शिता भी होनी चाहिए, जवाबदेही भी होनी चाहिए. फुडली ब्रिक्स शिखर परिषद भारतात आयोजित करपाचे हे बसकेत हे परिषदेत थारायले. येता त्या बिहार विधानसभा वेंचणुके संदर्भात लोकसभेचे विरोधी पक्ष फुडारी आणि काँग्रेसचे खासदार राहुल गांधी हांच्या ट्विटाचेर भाजपा फुडारी शहजाद पूनावाला हांणी खर प्रतिक्रिया दिल्या. राहुल गांधी आतामेरेन सैन्य दळाचेर टिका करताले. उपरांत तांणी खासदारांचेर आरोप केले आणि आता संविधानीक संस्थांचेर आरोप करतात अशें पूनावाला हांणी म्हळां. और ये जो राहुल गांधी एंटाइटल डायनेस्ट है, इनको लगता है इनका पारिवारिक इंस्टीट्यूशन डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन के ऊपर है. अगर कोर्ट में केस हारे तो कोर्ट खराब, जुडिशरी पर सवाल. कोर्ट में केस जीते तो जुडिशरी ठीक. अगर चुनाव हारे तो इलेक्शन कमीशन खराब. अगर चुनाव जीते तो इलेक्शन कमीशन ठीक. ये इलेक्शन कमीशन के द्वारा कराए गए चुनाव तेलंगाना में ठीक होते हैं, कर्नाटका में ठीक होते हैं, हिमाचल प्रदेश में ठीक होते हैं, आम आदमी पार्टी पंजाब में जीते वहां ठीक होते हैं, बंगाल में तृणमूल कांग्रेस जीते वहां ठीक होते हैं, जम्मू कश्मीर में कोई जीते वो ठीक होता है, झारखंड में एलआई पार्टनर जीते वो ठीक होते हैं, महाराष्ट्र और हरियाणा में गड़बड़ हो जाते हैं. महाराष्ट्र के विषय में बहुत डिटेल में इलेक्शन कमीशन ने हर एक बिंदु पर जवाब दिया है. पुराय देशासयत गोंयांतूय आयज ईद अल अझा मनयलो. मुस्लीम भावांनी मशीद आणि ईदगाह वचून ईदाची खाशेली प्रार्थना केली. गोंयांत पेडणेंतल्या कोडाणी कोरगांवांतल्या मशिदीत ईद अल अझा मनयलो. ह्या वेळार पेडणे तालुक्यांतल्या मुस्लीम भावांनी नमाज अदा करून एकमेकांक ईदाची परबी भेटयली. थळावो पंच अब्दुल नाईक हांणी ईदा विशीं म्हायती दिवन समेस्तांक परबी भेटयल्या. बकरी ईद हे प्रेमाचे प्रतीक आसा. गुण गोविंदान गावता नांदतो आमी हेचे प्रतीक आसा, हे दिसून येता. सबंद आमच्या ह्या कोर्नाडी गांवाची मस्जिद आसा, सुन्नी ख्वाजा मस्जिद. हेतून शेकडो लोकांनी आज नमाज अदा केली, नमाज पडली सगळ्यांनी. तेच खातीर सगळ्यांक ईदाची परबी दिता, सगळ्यांक तेच्या पयलीं सगळ्यांक. आनी सांगपाक सोदता की ज्या कारणांनी ईद जी मनयल्या जाता तेका एक मोठे हे आसा, त्याच्या मागे एक मोठे कारण आणि मोठे एक हेतू असा की आमचे इब्राहिम अलैहिस्सलाम आणि इस्माईल अलैहिस्सलाम ह्याच्या यादीन ही ईद मनयली जाता. त्याच्या कारण त्यांचे ह्या गोष्टी आमचे खूप प्राचीन काळापासून ते ईदाची वैशिष्ट्य आसा ते लोक कंटिन्यू करत असतात. त्याच खातीर लोकांक परत एकदा सांगता की ईदाची परबी आणि ईदाची शुभकामना दिता. फ्रेंच उक्त्या टेनिस सर्तीत आयज सांजे बायलांच्या एकोड्या गटाच्या फायनलीत पहिल्या क्रमांकावेली खेळगडी आर्याना साबालेंका आणि दुसऱ्या क्रमांकावेली खेळगडी कोको गॉफ हांच्या मदीं खेळ जाता. भारतीय वेळे प्रमाण सांजे 6:30 वरांचेर ही मॅच सुरू जाल्या. दादल्यांच्या एकोड्या गटात पहिल्या क्रमांकावेलो खेळगडो जेनिक सिनर आणि सध्याचो वस्ताद कार्लोस अल्काराज मदीं फाल्यां फायनलीचो खेळ जातलो. इटलीच्या सारा एरानी आणि अँड्रिया वावासोरी जोडयेन मिश्र
सोडटी गटाचे वस्तादपण जोडला. तांणी अमेरिकेच्या टेलर टाउनसेंट आणि इवान किंगाचेर फायनलीत जैत जोडले. आता पळोवया आयचे तापमान. पणजे वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचे चडांत चड तापमान 33°C आणि उण्यांत उणें तापमान 26°C इतले नोंद जाला. आणि आता खबरो सोंपोवच्या आदी परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी डिझास्टर रिझिलियंट इन्फ्रास्ट्रक्चर आंतरराष्ट्रीय परिशदेक व्हिडिओ संदेशावरवीं केले संबोधित. शेपिंग अ रेझिलियंट फ्युचर फॉर कोस्टल रिजन ही आसा अंदू वर्साच्या परिशदेची संकल्पना. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी शिमेवेल्या तपासणी नाक्यार मुळाव्या सुविधांच्या प्रगतीचो नियाळ घेवपा खातीर पणजे पुलीस मुख्यालयात घेतली बसका. बसकेत IGP, DIG, येरादारी संचालक, उत्तर गोंय पुलीस संचालक आणि हेर अधिकारी आशिल्ले हाजीर. केंद्रीय राज्यमंत्री डॉ. पेमासानी चंद्रशेखर हांणी पंचायत मंत्री मॉविन गुदिनो हांचे वांगडा वास्कोतल्या वेगवेगळ्या उदरगत सुवातांक दिली भेट. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी आयज गोंय वैजकी इस्पितळाक अस्कीत भेट दिवन केली पळोवणी. चिखले उपजिल्लो इस्पितळाक लेगीत दिली भेट. 10 नव्यो डायलिसीस खाटी घालतले, मंत्री राणे हांणी दिली म्हायती. पुराय देशा सयत आयज गोंयांतूय ईद अल अझा मनयलो. मुस्लीम भावांनी मशीद आनी ईदगाह वचून ईदा निमतान केली खाशेली प्रार्थना. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आता तुम्ही सामाजिक संकेतथळार लेगीत पळोवपाक शकतात. ते खातीर आमच्या X हँडल @DD न्यूज पणजी, फेसबुक पेज DD न्यूज पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर तुम्ही पळोवपाक शकतात. तशेंच DD चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 125 आणि डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 चेर पळोवपाक उपलब्ध आसा. प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन नवे OTT ॲप सुरू केला, जाचें नांव आसा वेव्ज. ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शनावेल्या फामाद कार्यावळींचो आनंद रसीक घेवपाक शकतात. हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्ज हे ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचें आणि दूरदर्शनाच्या नव्या पोरण्या कार्यावळींचो आनंद घेवचो. आणि इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता. परत मेळुया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.